नमस्कार, प्रज्योत गावकर. तर या IITच्या विरोधात आम्ही आणि तशेंच एक कोडार कसमशेळ जे पठार आसा त्या पठाराचेर खूबशे म्हणजे एक बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट त्या खातीर आमी BMC बायोडायवर्सिटी कम्युनिटीक एक लेटर केल्लें आसा. तशेंच हे पंचायतीक लेटर केल्लें आसा. BDO तुम्ही पळोवंक शकता. BDO तशेंच मेंबर सेक्रेटरी बायोडायवर्सिटी बोर्ड आणि डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट DCF जो आसा हांकां सगळ्यांक आमी हे लेटर पावयल्लें आसा की तुम्ही जावन हो एक सर्वे करून ते रानान ते पठाराचेर कितले तरेची जनावरां, कितले तरेचे सरपटणारे प्राणी जावं कितली मेडिसिनल प्लांट्स जावं रेअर स्पिशीज म्हणटा तश्यो झाडांच्यो जावं एनिमल्स हे आसा हो टोटल सर्वे करून तुम्ही हो पोवचें. कारण की हे पठाराचेर खुबशे रेअर स्पिशीज आसात आणि ते वाचोवपाची गरज आसा आणि हो वायल्ड लायफ हो नेचर वाचोवपाची गरज आसा. तशेंच जे कोडार गांव आसा आणि ते पठाराचेर जे रोवन खाता लोक त्यांचे जे लायव्हलीहूड आसा हे वाचोवपाची गरज आसा. सो हे सांगून देव बरें करूं.